नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. कलम 39A रद्द करपाची मागणी करून पणजी आझाद मैदानाचेर भव्य निषेध. ह्या निषेधात रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचे आमदार वीएस बोरकार, विरोधी पक्षांनी आणि वेगवेगळ्या संघटनांनी ह्या निषेधाक दिलो तेंको. दक्षिण गोंयचो जिल्लो अधिकारी आनी जिल्लो वेंचणूक अधिकारी फुडल्या वेंचणुकेच्या प्रक्रिये मुखार निमाणी वेंचणूक वळेरी राजकीय पक्षाक औपचारीकपणान दिवपा खातीर बसका. मयेची श्रीदेवी महामायेचो वार्षिक कळसो उत्सवाक स्थगिती. जात्रेच्या निमतान गांवकारांच्या वतीन मतभेद आशिल्ल्यान डेप्युटी कलेक्टरान ह्या वर्साच्या कळस उत्सवाक घातल्या बंदी. आणि आता खबरो विस्तारान. कलम 39A रद्द करपाची मागणी करून पणजी आझाद मैदानाचेर भव्य निषेध जालो. ह्या निषेधात रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचे आमदार वीरेश बोरकार आणि ताच्या सहकाऱ्यांनी वांटो घेतिल्लो. विरोधी पक्षांनी आनी वेगवेगळ्या संघटनांनी ह्या निषेधाक तेंको दिलो. कायदो सुवेवस्था गोंयांतली इबाडल्या कारणान एक्टिविस्ट किंवा वेंचून आयिल्ल्या आमदारांक सुद्दां आपले विचार मांडपाक भंय निर्माण करपाचे प्रयत्न सरकारान चलयल्यात असो आरोप कार्यकर्त्यांनी केलो. तशेंच आमची जमीन, आमचे पाणी, आमचे सैम हे आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिलां, ते आमच्या भुरग्यां खातीर सांबाळून दवरपाक जाय असो उलो समाज कार्यकर्ते डॉक्टर ऑस्कर रिवेलो हांणी मारलो. आयज जे आंदोलन जालां हिंगा आनी प्रोटेस्ट जाता तो कित्याक लागून एक आयज आमचे लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आमचें कोलॅप्स जाल्ल्या कडे आनी आमी रामाच्या केसीक गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज केल्ले एक एक्टिविस्टाक टार्गेट केला. आयज MLAक टार्गेट जालो आनी हो MLAक टार्गेट जालो आनी जे पुलीस ब्रुटॅलिटी पळय जाल्या ती आयज आमी गोंयांत केन्नाच पळोवंक नासली. आनी अशेंच म्हणून आयज आमी म्हणटा, गव्हर्मेंट म्हणटा ओर थोडे म्हणटात विवा गोवा विवा पुर्तुगाल म्हटल्यार आमकां हें जाता. पूण जे आमचे हेचेर जो पळय लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आमचें गोंयचें इबाडलां जे तुज्या स्टेपाचेर नासले पळय ते आयज गोंयांत आमकां हिंगा अनऑफिशियल डिक्टेटरशीप पळयता. आनी ही पुलीस ब्रुटॅलिटी जाल्या न्हू ती. आनी एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ताका ओडून पळय हाडला, इट इज नॉट टॉलरेटेड. आनी हे जरी तर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक अशें तर ट्रिटमेंट मेळटा सामान्य लोकांचे गोंयकारांनी चिंतपाचें. आमचे फुडाराक आनी कशें हें जातलें पळय हेच्या वयर आनी म्हजें कांय ना. हें गोंयकारां कडेन म्हजें पयशे. आमची जमीन, आमचो वारो, आमचें उदक, ह्यो 3 गोश्टी हे आमी आमच्या भुरग्यांक दिवपाक मेळटले. तुजो धर्म, तुजी जात, तुजें भांगार, तुजें आनी कितें, तुजी भाशा तुमच्या भुरग्यांक दिवन ना दिवन तांची पोटां भरची. आमच्या बापायनी, आमच्या आज्यांनी, आमच्या सगळ्यांनी हें गोंय आमकां सांबाळून दवरलां. प्रयत्न करया की फुडल्या पिढीक आमी गोंय सांबाळून दवरतली. लव यू. थँक्यू. आज जे गोंय आमच्या खंयच्या हेजेर पावलें आसा पळोवंक गेल्यार न्हू अशें दिसता आमच्या गोंयकारांक ह्या गोंयांत कितें व्हॅल्यूच ना. आज जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जो आसा तेका जर अशी हें दिता, ट्रिटमेंट दिता जाल्यार आमचें उरलें कितें? आमी नीज गोंयकार म्हणून आसा पळय, तेंचे उरलें कितें आमचें? तेन्ना आयज हे गोंय सांबाळपाक असले हे जे एक्टिविस्ट आसा नामनेचे 4 सुद्दां आसूं तेंचे म्हारियन हेद्राव, मागीर स्वप्नील शेल्लेकर, मागीर आमचे हो शंकर पोलजी, तनुज हेंकां फुडें काडपाक जाय, हेंकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय, तरच आमचें गोंय वाचतलें. आम आदमी पार्टीचो आमदार वेन्सी विएगासान आपलो तेंको जाहीर करतना लोकांकडे मागले ह्या आंदोलनाक गोंयच्या सगळ्या तरणाट्यांचो हातभार मोठ्या संख्येन आसपाक जाय. आसपा जाय, लोक येवपा जावो. हांव सगळ्या भुरग्यांक मागता कम आउट इन लार्ज नंबर्स. आज आयतार AI सांची रातची शिफ्ट कराय. 10-20 भुरगे रातीको रावपा येया आपल्या गांवचो हिंग रावया, ग्रुप कोण रावया आनी हे भाशेन म्हाका सदां हो थँको दिया. आनी विरेशान जे स्टँड गेला गोंयच पासत गेला, या स्टँडा फाटल्यान आमी सगळी युक्ती करून एक वारार आमी रावया. दर एक गोंयकार आपल्या कुटुंबाचो भाग आणि गोंयची अस्मिताय, हक्क आणि फुडाराची राखण करपाची तांची
जापसालदारकी असे रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचे आमदार विरेश बोरकार हांणी सांगले. गोंयकारांच्या कल्याणा खातीर आनी आवाज वाडोवपा खातीर आपली राजकीय लढत चालू आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. फक्त आमच्या मतदारसंघाचे आमच्या गांवांतलेच न्हू, मात गोंयच्या काना कोपरांतल्यान एक जो उलो आमी काल मारलेलो, त्या उल्याक ह्या वता काळाचेर त्या आयतारा दिसा तुमी हांगा येयले, एक ताळयो तुमकां जावच्यो. देवी सातेरी मातयेच्या रुपान जे बायलांनी, बायेकारांनी, जे दादले, जे भुरगे एक आवाज दिलो, गांवांतलो आवाज, तो म्हणजे 39A विरुद्ध लढपाक श्रीदेवी महालक्ष्मी, इमॅक्युलेट माय आमची, आयज जेजू, अल्लाह, सगळ्या देवांचो आशीर्वाद, राखणदारांचो आशीर्वाद घेवन आमी एकूच चिंतून येयले की एक आमचे गांव जे आसा, एक गांव आमी राखपाक लागून भायर सरोया. झूज सुरवात जाली. आमी खुबशे लेटरां, कंप्लेनी दीत आसले. विधानसभेन आमच्या वांगडा आमचे आमदार हांगा आसा, हे आमदारूय उलयताले, हांवूय उलयतालो. आमचो आरजेडीचो पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब, जेणेन तुमकां सांगले की जी आमची सुरवात कशी जाली, कशे आमचे रेव्होल्युशनरीज, क्रांतिकारी, जेंकां सीख कशी गावल्ली आसा एक गांवा खातीर झुजपाची, एक गांव जो आसा तो गांव राखपाची, ते गांवाक लागून आमचो जीव गेल्यार चलता, पण ते गांव सोडचो न्हू, ही जी आमकां शिकवण गावल्ली आसा. आनी हांगा सगळे म्हाका दिसता गांवचे लोक, गोंयकार एकूच उमेदीन हांगा येयल्ले आसा. ते म्हटल्यार आमचो गोंय जे आसा, हें गोंय उरपाक जाय. हें गोंय फुडल्या पिळगेक एक बरें सुकुल्लेशें गोंय हें दिसपाक जाय म्हणून. आमी पळयता की वोतार सारके जाम जाल्या, उब मारता. खूब जाणांनी तोंबडे दीत आसले, पूण हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणना. कित्याक हें गोंय आमचें आसा, ही आवय आमची आसा. हे आवयक झुजपाक लागून तुमी हांगा येयल्ले आसा. हे फक्त विरेश बोरकर जावं हे पायेचे लोक, जावं थोडे कोण आमचे सानंदरेचे लोक आसा, हेंका लागून तुमी येवंक ना. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हे गोंयचो लढो आसा, हे गोंय साल्वार करपाचो लढो आसा. आनी ह्या लढ्यात तुमी सहकारी जाल्ले आसा. हे सगळे आमदार म्हणून येवंक ना, हे आयज गोंयकार म्हणून येयल्ले आसा. येयल्ले आसा काय ना? गोंयकार म्हणून येयल्ले आसा. मनोजान सांगले सगळ्या पार्टीच्या फुडाऱ्यांनी तेको जाहीर केलो, पूण ह्या फुडाऱ्यांनी आपल्या पार्टीच्या अध्यक्षाक कडेन उलोवन तांचो निर्णय घेवपाक जाय. जर ते तयार नात जाल्यार आमच्या पक्षात येवपाक आमची दारां उक्ती आसात. ऑपोजिशन पार्टीचे प्रेसिडेंट आसा तितूंत तुमी फक्त एकटेच ताचे पळय प्रेसिडेंट जावपाकूच जाय. जर जायना जाल्यार म्हणून सांगले न्हू, आमदारांनी स्टेप घेवपाक जाय. आमदार स्टँड फर्म रावपाक जाय आपल्या हेचेर. आनी जर तेंचे प्रेसिडेंट ना, तेंचे जे इंचार्ज येता ते जर आयकना, दिल्लीच्यान जर कोण आयकना जाल्यार हांवें जशें सांगलां त्या जे आमदार हांगा आसले 5 जाण तांकां आमची दारां ओपन आहा. युरिया आलेमान उरो मारला की गोंय साल्वार करपाक सगळ्या पक्षांनी एक जावपाची गरज आसा. हांव काँग्रेस पक्षाच्या वतीन तेको दीत आयला. is that everyone comes together. Grand opposition alliance पण हांव सदांच फॉर्म म्हणटालो की हांवें बर्थडे दिसा बर्थडे दिसा एक नवी सुरवात करपाक जाय म्हणून. तें म्हाका दिसता थोड्यांक तिकट लागलें. थोड्यांक म्हाका दिसता आय बिलीव काँग्रेस पार्टी एज अ होल वी आर कॉन्फिडंट that this alliance will be taken. It has to be announced early. Definitely with other political parties. म्हजें मत हा very open that we are in the opposition today fighting in the assembly, and you can see the effect. If the Congress would fight without other support of other political parties in the assembly, hui na hui amka dista there would be a difference. So today when we are fighting in the assembly, why should not we fight also on as an alliance? So maka khatri ha and all the political parties need to understand that to win Goa,
To win Goa, we have to be together, and I believe that the Congress, being the principal opposition party, definitely will take the steps towards this. Definitely, we initiated it during the RG. थोड्यांक ते दुखले, कित्याक दुखले म्हाका खबर ना. I cannot comment on that, but I was very open that all of us, there are NGOs, there are activists, there are people, like-minded people wanting this alliance, and I will make sure that this has to happen. कोणाक नाका म्हणटा कोणाक तिकले म्हणटा तुमचे प्रेसिडेंट हांव जेन्ना I will not take specific name. Please don't put words in my mouth. कोणाक दुखता वा कोणाक लागता ते तेमी लावन घेचे हेय सांगता. गोंयचे पासत आमी पयले गोंयकार पयले, then we are all first, then comes our political party. And today the way Goa is being murdered and raped, it is high time, and this initiative, I tried to also make it during my birthday. You had seen most of the people there, and definitely the way forward is that we have to be together. You see today, this is not a movement. This is a call. This is a reality check for all political parties. Every political party must look at it. Yes, alliance comes at sacrifices, and now the Swaraj Munta. And definitely, all of us sitting together, we should make sure and give a clear-cut message to Goans and channelize this force. This anti-BJP force needs to be channelized. I am confident with the blessings of the people, with the blessings of Goenkar, आमी एकठांय एक ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स कशें मुखार हें झूज गोंयचे पासत बीजेपी विरोध मांडटा. पांयां आनी शिरगांव विलेजरांनी फाटले 3 दीस आंदोलन त्यांच्या गांवांत 39A एक झोन ऑफ चेंज जाता ताच्या अगेन्स्ट स्टार्ट केल्ले आसा, आनी त्यांचो आमदार आनी तुषार गांवस व ट्रायबल थंयसरलो विलेजर दोगूय इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायकाचेर आसा. सांगपाक खूब दूख दिसता. दोगांची हेल्थ कंडिशन खूब वायट आसा आनी सगळे तेंचे पॅरामिटर्स आहा ते कमी जावूच आसा. मात हे सरकाराक जाग येना. आयज एक व्हडली मिटींग घेवन सरकाराचे कान दोळे उगडपाक आमी प्रयत्न केलो. हाचेर सरकारांतले कुमार जुंवेचे आमदार राजेश फळदेसायान पत्रकारांक विचारल्या प्रस्नांक जाप दिली की खंयच्याच परिस्थितीन हे 39A कलम रद्द जावचे ना, कारण गोंयांत जे प्रकल्प येता ते सगळे रिजेक्ट करपाचे काय कितें असो प्रश्न केलो. सगळ्या प्रकल्पांक विरोध केलो जाल्यार सरकार कसो चलतलो, भुरग्यांक नोकऱ्यो कश्यो मेळटल्यो, धंदो कसो चलतलो? हांव ह्याका सहमत ना. आयकात. प्रोटेस्ट चलो आधी तो 39A जो सेक्शन आसा ते रद्द करूंक जाय, तेजेर तुमी खंयच्याच परिस्थितीन ते सेक्शन रद्द जावचे ना, आनी ते जावपूय ना. म्हणजे गोंयान कितें येता तितले सगळे रिजेक्ट करपाचे, प्रोजेक्ट येवपाचे ना. सगळे ताका विरोध केलो जाल्यार गोंय आमचो सरकार कसो चलतलो, सरकार कसो लोक फुडें वयतले, जॉब कशे मेळटले. हांव तेच्या अगेन्स्ट आहा. आमचे ते हे रिजेक्ट जावचे ना 39A. पण तेंचे गांव तेंचो वयता अशें तेंचे थोडे गांव वयता. तेंचे सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे इश्यू घेवन ते डोंगर कापले तेंच्यांनी इलिगली. म्हाका एक सांग, जागो कोण विकता? जागो विकलो जाल्यार कोण विकता? आमचे गोंयकारच विकता न्हू. विकता कोण? जागो आमचे गोंयकारच विकता. सगळेच कडेन पळय खंयचे दोंगर आहा, पॅडी फिल्ड आहा, आमी हेजे अगेन्स्ट आहा. आमकां ते कोणाक सेटलमेंट करपाची ना, जावं आमी तेजे अगेन्स्ट थंय कोणाक कितें बांदूंकूय दिवपाचें ना. पण जे पळय टीसीपीन जे थोडे कडेन पळय आतां कितें प्रोजेक्ट येता ते रिजेक्ट करप म्हणजे कितें आहा तितून? म्हाका तरी योग्य दिसना ते सेक्शन 39A रिजेक्ट करपाचें म्हणून. पण हांव सरकारा बरोबर आसा आनी म्हाजो सपोर्ट सरकाराक आसा, मुख्यमंत्र्याक आसा आनी विश्वजीत राणेक सुद्दां आसा. टीसीपी मिनिस्टराक म्हाजो फुल सपोर्ट आसा. तो एमएलए आसा तेंचे लोकांक एमएलएचे म्हाका कांय पडलें ना. करता तेजेर तुजें कितें म्हणणें आसा? ते बाबा म्हाका आयडिया ना तितली. तो कितें प्रोटेस्ट करता आपल्या मतदारसंघाक लागून हें म्हाका कांयच खबर ना. पण तेच्या मतदारसंघान वचून जर तूं पळयलें जाल्यार आजूबाजू सगळे बरेच काम अशें जाल्लें आसा, व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो येयल्ले आसा, बरे बरे येयल्ले आसा. पण तेच्या बद्दल हांव कांय तितलें उलोवंक शकना. पण 39A रिजेक्ट जावंक शकना. दक्षिण गोंयचो जिल्लो अधिकारी आनी जिल्लो वेंचणूक अधिकारी फुडल्या वेंचणुकेच्या प्रक्रिये मुखार निमाणी वेंचणूक वळेरी सांगल्या. ही मान्यताय मेळिल्ल्या राजकीय पक्षांक औपचारीकपणान दिवपा खातीर
बसका घेतली. हे बसके उपरांत मिडियाक विस्तारान सांगले. वेंचणुकीच्या प्रक्रिये मुखार पयली वेंचणूक वळेरी आशिल्ली 5,76,607 आनी तातूंत लागता ती कागदपत्रां दिवन आशिल्ल्यान काही कारणां आशिल्ल्यान ती काडची पडली आनी निमाणी वळेरी आज जाहीर करतना 5,59,282 ही फायनल लिस्ट जाहीर केले. Electors in the roll for South Goa. Now, during the draft roll, we have in the draft roll we have total number of 5,76,607 voters. Some deletions have happened when the draft roll was published, which basically is because of absentee, duplicate, and deleted cases. Now, after the draft roll was published, we started taking hearings for logical discrepancy cases in unmapped cases. So, in all the assembly constituencies, EROs and AEROs were taking the hearings. Voters have submitted the documents, and after taking the hearing, now we are publishing the roll with 5,59,282 voters. 5,59,282 voters. Now coming to the distinction, there are 2,69,488 male voters, 2,89,785 female voters, and 9 third gender voters in case of South Goa district. Now, during the SAR phase, we also undertook rationalization of polling stations. So, prior to SAR, we had 906 polling stations in South Goa. Now, after the SAR, if the number is 911. Few polling stations have been created in the following ACs. In 26 Dabolim AC, we have created 2 new polling stations. In 27 Kortalim, 2 more polling stations. 35 Velim, 1 polling station. And 2 polling stations in Savurdam AC. 2 polling stations from Mormugo AC was deleted because all the voters have been shifted. So these are the facts regarding the SAR. Now we'll be handing over the final roll to the political parties. One very important thing is any voter whose name got deleted or anybody finding their names included in some other part or any discrepancy, they can prefer appeal. They can file within 15 days from today, and that would be the first appeal. First appeal will come to the DO. Second appeal provision is also there, which is with the CEO. So after the decision of the DO, another 15 days time, they can file second appeal with the CEO. That's it. Thank you. Is there deletion of voters who have dual passport? Dual passport. So during the exercise, we got the list of people who were having passport in other countries. What we have noticed in most of the cases, already their names have been deleted. But during the SAR phase, we have verified whether their names are coming in the roll or not, and accordingly, forms have been taken from them for deletion. Madam, as regards the hearings that have been conducted, orders have been passed in all these cases? Yes. So after order was passed and the documents have been verified, then only the names were put for final publication. Is there any window for appealing? 15 days time. From the hearings? Yes, 15 days from the time in which they are getting to know the order. So it can be today also, just like our normal procedure. They can appeal against the order? Yeah, appeal against the order of ERO or AERO within 15 days time. Under section 24 of the RTA Act. मयेची श्रीदेवी महामायेचो वार्षिक कळसोत्सव जो श्रीदेवी लयराईचे जात्रे इतलोच फामाद आसा, पूण ह्या जात्रेच्या निमतान गांवकारांच्या वतीन मतभेद आशिल्ल्यान कलेक्टर मामलेदार हांणी ह्या वर्साच्या कळस उत्सवाक बंदी घातल्या. श्रीदेवी महामायेचो वार्षिक कळस उत्सव गांवांत 2 ग्रुपांत मनयता आशिल्ल्यान खंय तरी तांचे पटना आनी त्या खातीर जात्रा हेर उत्सव सुद्दां बंद जाता. ताचो परिणाम सबंद गांवाचेर जाता अशें म्हाजन कारबोटकार हांणी सांगलें. आता वर्षा पद्दतीन आमी त्या पंचमीचो कळस चालू करता पळय, तो आता ह्या वर्सा सस्पेंड जाल्लो आसा. सस्पेंड म्हणजे अशें कशें आहा की एक ग्रुप रेडी जायना, दुसरो ग्रुप रेडी आसा करपाक. एका ग्रुपा खातीर फुडलो सगळे जे आमचे फेस्टिविटी आसा ते बंद जाल्लेले आसा. आता कलेक्टरान आनी मामलेदारान तशीच ऑर्डर दिल्या की ह्या वर्साचो आता कळसोत्सव सस्पेंड जालो. ओके, हेजेरूच याच वर्सा आहे, ह्या वर्साचो दिला, फुडल्या वर्साचे फुडल्या पळोवपाचें आता तेजेर डिस्कशन करून फायदा ना. फुडल्या वर्साचे कितें फुडल्या फेस्टिवलांचेर सगळ्यांचेर पडटा, जात्रेचेरूय पडटा, तशेंच मागीर व्हडल्या जात्रेचेर पडटा. कळस सस्पेंड करायचे. तुमचें कितें मत? आमचें मत एकूच जाल्लें की
आम्ही कारपोर्ट करायचं ऑलरेडी महाजन प्रूव्ह झालेले आहेत. आमचं तिथून काय त्यांच्या वांगडा कोणाची ड्युटीज कोण गेले तर आमकां काय घेणं दिलें ना. आम्ही महाजन म्हणून जाल्लेले आहोत ऑलरेडी. आमकां चॅलेंज करून पावूंक जातो ठीक आहे. वार्षिक कळस उत्सव फाटल्या वर्सा मदींच काही कारणांक लागून बंद जाल्ल्यान जात्रा जाली ना आनी ह्या वर्सा परत जावचें न्ही म्हणून महाजनांनी पयलींच जात्रे संबंदीत विचारले आसतना तेंच्यांनीच कांयच निर्णय दिलो ना. म्हणून फुडें अशें वायट कितें घडचें न्हू ह्या खातीर डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार आनी कळस उत्सवाक बंदी हाडपाचो निर्णय घेतलो. डेप्युटी कलेक्टरान एक्चुअली सगळो जी कळस उत्सव जो आसा फेस्टिविटीज आसा ती 9 दिसाची आसली ती टोटल सस्पेंड केली. 2-3 आमचे ऑर्डर मेळ्ळा. तुमी कितें म्हणटा एक्चुअली आमचें सबमिशन कितें आसलें लास्ट इयर कळस तुमी पळयल्लो कितें आसलो कितें जाल्लो तो. आमकां आजून टील डेट जात्रेची क्लॅरिटी कितें मेळोंकूच ना. आमी कितें मागताले जात्रा कशी करतले तेजी क्लॅरिटी मागताले. सो आमकां ती मेळोंक ना आनी सायमल्टेनियसली जे डेप्युटी कलेक्टरांचो मास गॅदरींग जातलें आनी कितें जातलें अनटोल्ड इन्सिडंट घडचो न्हू हेका लागून फूल एक्टिविटी सस्पेंड. फाटल्या वर्सा जाल्लो न्हू फाटल्या वर्सा उत्सव जालो एमिकेबल ग्राउंडाचेर जाल्लो प्रोवायडेड जात्रा करतले म्हणून मॅनेजिंग कमिटी सांगलेलें पण लास्ट इयर तेंच्यांनी सगळीं देवळां बंद करून दवरली लास्ट मुमेंटाक. पण ह्या वर्सा तशें जावचें न्हू म्हणून आमी प्रिकॉशन म्हणून आमी तेंच्या कडेन विचारलेलें आमकां क्लॅरिटी दिया म्हणून तेंच्यांनी दिवंक ना. सो आनी मामलेदार डेप्युटी कलेक्टरांचें कितें आहा तें करून घेतलें. एक्चुअली मान्य ना कित्याक उत्सव हो जावपाकूच जाय आसलो पण बिईंग अ मास गॅदरींग जातलें सो हातून आमी फोर्स करूं शकना तूं कर म्हणून तेका. पणजेंतल्या सीसीपी पालिकेच्या झुजात प्रवेश जाल्ल्यान येवपी पणजे शाराच्या महामंडळ वेंचणुके खातीर आमी पणजेकार पॅनलान उमेदवारी दाखल केल्या. पॅनलांतल्या उमेदवारांनी वेंचणूक कार्यालयांत आपले पेपर सादर करून लोकांचो तेंको मेळोवपाचो आनी शाराच्या प्रशासनात बदल घडोवन हाडपाची विश्वास उक्तायलो. I filed my nomination for ward number 19 आणि आम्ही सगळे पणजेकार सो एक जाऊन सगळें कितें तरी करूंक सोदता म्हण आमी आयज नॉमिनेशन फायल केला अंडर द काँग्रेस टिकेट ऑफ बॅक्ड बाय उत्पल पर्रीकर. मॅडम तुमच्या हजबंडाचे जो फॉर्मर कॉर्पोरेटर आसलो ताचे एक्सपिरियन्स बऱ्याक पडटले ते सांगपाचें म्हणल्यार तेणें फॉर द पास्ट नियरली 20 years he is in social service including me also and we have helped a number of people there. In case you want anything even the ward people they are with us and they will help us to win the elections with a good number of majority. You have a backing of Utpal Parrikar also. Yes. We are very confident with Utpal Parrikar and the way the things that are going on in Panjim is not as per our expectations. So we Panjekar म्हणून आमी सगळीं एकठांय जाल्या आनी कितें तरी हे फावटी बरें करूंक आमी फुडें सरल्या. ज्या भशेन उत्पलान कॉल दिला पळय सगळ्यांक सपोर्ट करचो म्हणून गरज सद्याक time has come for that change. Yes. The time is high time we should do something and with Utpal Parrikar's guidance and support we are all going ahead and we Ponjekar म्हणून आमी सगळे जीत करून दाखयतले म्हणून आमी रावता. You will come to know. But are you contesting? Time will tell. Because your leader has been Suren Bhutado. Has he allowed you to contest or you are contesting? I am fully with Suren Bhutado. You will come to know. Tomorrow is the last day. So today you are not trying to tell you. I tell form बोल रहे थे तेरा हम बोले तू बोलना form. You will come to know. Why are you in such a hurry? Not in a hurry. So you don't want to tell anything. There is time. When you will call us tomorrow, you will inform us. You will be here. No, tomorrow you will come to know. How it has been for the last 5 years, 12 years. We have done whatever we could do. A lot of works have been pending. They have blocked our files, but I would say about 70-75% of work we have managed to do. How has been the support of Mr. Bhutado? How has been the support of Mr. Bhutado? He has always been there to support me right from day one. You have been also with him. 100%. Full trust in me, and I will never let down his trust in developing the city. Everybody can rest assured. आमी पणजीकार पॅनलाचे उत्पल पर्रीकार हाणें पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें की पार्किंगाची समस्या खूब वाडल्या ती कमी कशी जातली हाचेर लक्ष घालतलो. तशेंच कॅसिनोचे रस्त्या वयली गर्दी हातून पणजेकारांक खूब त्रास जाता हाचेरूय आनी कॅसिनोचो पयसो जास्तीत जास्त पणजे खातीर खर्च जातलो हाचेर काम करतलो अशें फुडें सांगलें. हांवें पयलीं जाल्यार कॅसिनो खातीर जे नेगेटीव आसा पळय तेचे फ्रंट पणजी इज फेसिंग दॅट वी कॅनॉट डिनाय. इनफॅक्ट आय हॅव टोल्ड गव्हर्मेंट शूड मेक स्पेशल प्रोविजन हातून रेव्हेन्यूआन पणजे खातीर सो दॅट वी कॅन एड्रेस ऑल दीस इश्यूज. सो सीसीपीच्या परवीन जे विशय येतले ट्रॅफिक मेन आसा सांजचे फ्रायडे बी यू हॅव सीन
पार्किंग थंय रेजिडेंट्सांक पार्किंग मेळना, सगळ्यो टॅक्सी पास जाता. सो ते रेव्हेन्यू जो कलेक्ट करता गव्हर्मेंट तांणी सम पोर्शन शूड बी पूट इंटू क्रिएटिंग दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर. सो हे सॉर्ट आउट करपा येतले. पण दीस इज प्रायोरिटी अँड ओवरऑल हांवें सांगलां इट नीड्स टू बी कप टू सर्टन लेवल. पणजी कॅनॉट हँडल अनलिमिटेड हे. ताचेर आमी फर्म आसा, वी वील डिमांड हे. ना थंय टॅक्सी आसा पळय तांकां थंय करपाक तांकां एनफोर्स करूंक जाय. तांकां जाय जाल्यार एडिशनल गव्हर्मेंटान जागो भायर करूंक जाय. हांगा PWD गराज आसा पळय ते कितें तरी PPP सगळं कमर्शियल येता थंय बरी पार्किंग स्ट्रक्चर बांदपाक येतालो पणजे खातीर बेनिफिटाचो. असले अनेक विशय आसा. वी आर गोईंग इश्यू बेस्ड अँड वी वॉन्ट टू सॉल्व. पॅनल येयल्यार सगळ्यात पयलीं कितें काम करता पणजेवर ताण तेच सांगितलं ना. इट हॅज टू बी लिमिटेड बेस्ड ऑन पणजीज कॅपॅसिटी. ऑलरेडी ताण आलाय. देर इज ऑलरेडी स्ट्रेस. सो गव्हर्मेंट शूड एड्रेस दोज इश्यूज फर्स्ट. म्हणून हांवें ते फ्रिजींग सांगितलें एट द लेवल टू एड्रेस दीस इश्यूज. पे पार्किंग खातीर पणजेकारांक त्रास जाता. पे पार्किंग तो एक आमचो विशय आसा. पार्किंग सिस्टम केल्याय म्हज्या तकलेन आसा. बट आय हॅव टू सीट विथ एवरी वन अँड डिस्कस. मेयर तांकां एक्सपिरियन्स आसा हँडल करपाचें. ते एक्स मेयर आसा. पण म्हजी आयडिया आसा की एटलिस्ट अर्दवर तरी और 15 मिनटां तरी कोणाक थंय पार्क करून मेळूंक जाय. आनी थोडे पार्किंग स्लॉट शूड बी रिजर्वड फॉर द लोकल रेजिडंट्स. थंय बाकीचे आतां तांकां मागीर जागोच मेळना. सो अशें वेगळो आसा. इट शूड बी मोर मॉडर्न. QR बेस्ड हे करूं शकता. ह्युमन इंटरेक्शन कमी जावन. आनी एक विचार करपा येता की आमकां नाका पार्किंग. बिजनेसीस आर गेटींग पे पार्किंग. बिजनेस आर गेटींग इफेक्टेड. वॉट एवर द रेव्हेन्यू शूड बी शेअर्ड विथ पणजी सिटी. नॉट विथ सम फ्रेंड हू इज गेटींग कॉन्ट्रॅक्ट. कळ्ळें. तातूंत कितें प्रॉफीट शेअरिंग बी आसता तशें मेकॅनिझम आसा. द रेव्हेन्यू शूड बी यूज टू क्रिएट इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर पणजी. देन पीपल आर विलिंग टू पे. आज आमी ज्या खड्ड्या कडेन पार्क करता, ज्या खळयेच्या सायडीक पार्क करता, ज्या धुळीन पार्क करताले थंयच आमी पार्क करता 20 रुपया दिता. काय ताच्या खातीर कितें इन्फ्रास्ट्रक्चरान हें जावंक ना. सो दीज आर द इश्यूज. आमचे आयडियाज आसा. वील सीट टुगेदर बट वी वॉन्ट टू एक्झिक्यूट ऑल दीस. स्वच्छ जल स्वच्छ मन ह्या मिशनद्वारा पुराय भारतात 1500 वयर हे मिशन सुरू आसा. आणि मिशन म्हापशेच्या बस्तोडा गणेश विसर्जन आल्डोणा ह्या वाठारांनी स्वच्छता मोहीम संत निरंकारी मिशनद्वारा ही मोहीम राबयली. ह्या मिशनाक आमकां ह्या वाठारांतले पंच आनी माजी सरपंच हाचो तेंको लाभिल्ल्यान हो वाठार स्वच्छ करपाक संदी मेळ्ळी. तशेंच ह्या स्वच्छता अभियानाक संत निरंकारी हांचे मेंबर्स सादारण 80 जाणांचो हातभार लागलो. तातूंत जाणट्यांचो सहभाग आसलो. प्रोजेक्ट अमृतया अंडर सद्गुरू माता सुजीजीच्या कृपेन वो स्वच्छता अभियान स्वच्छ मन स्वच्छ जल या अभियाना अंडर जवळ 1500 आणि अबाव ह्या ठिकाणाचेर पुराय भारत वर्षात सुरू आसा. आनी आज आमकां हांगा ह्या सुवातेचेर हे गणेश विसर्जनाचे पॉयंटाचेर आमकां स्वच्छता करपाक संदी सद्गुरूच्या कृपेन लाभला. आनी ताका आमकां ह्या वाठारांतले जे पंच मेंबर जे आसा आनी माजी सरपंच सुभाष बोरतकर यांचो तेंको लाभलो. आनी आमच्या हांगा जवळ जवळ 80 आणि अबाव जे व्हॉलंटियर्स आहात संत निरंकारी मिशनाचे तांणीय सुद्दां हांगा भाग घेतल्या. हेतूर आमचे ल्हानांतले सोडून जाणटेली जवळ जवळ 75-80 वर्सांचे सुद्दां व्हॉलंटियर आमच्या हांगा ह्या कार्याक सहभागी जाल्ले आसात. आनी हे आमचें कार्य जें आसा आतां जवळ जवळ 11-11:30 पर्यंत चलतलें. आनी जे कितें हे घाण जी आसा जे प्लास्टीक म्हणा बाकीचो जो कचरो म्हणा हे सगळें हांगा क्लीन केलें जातलें. तशेंच स्वच्छ जल उदकांतले सुद्दां जे घाण आसा कारण आरोग्याच्या दृश्टीन स्वच्छ उदक जाय. हें आमच्या मिशनाचें कितें जेन्ना स्वच्छ उदक शरिराक वता तेन्ना कसली रोगराई जायना. म्हणून जे प्रत्येक वाठार हे स्वच्छ करपाचो हो आमच्या सद्गुरूचो मेन ध्येय. आनी त्या हेज्या सगळे आतां इवन साफसफाईक आमचे सगळे लागलेले आसा. आनी मेन आमच्या मिशनाचो नारो ज्या देवाची आमी भक्ती करता त्या देवाक पयले शिवाय ती आमची भक्ती जायना. सद्गुरू आमकां पयली ह्या परमात्म्याची वळख करून दिता. जसो श्री कृष्णान अर्जुनाक आपल्या स्वरुपाची जाणीव करून दिली तीच जाणीव ह्या मिशना भितर जाता. आनी हे ब्रह्मतत्व पयले नंतर हांव कोण आयला खंयच्यान आनी वतलो खंय हाची जाणीव जाता. आनी ही जाणीव जाले निमित्ती हांव एक शरीर ना हांव एक आत्मा आसा आनी हो आत्मा केन्ना मरना तो सदां अमर आसा. तसो त्या हेजे अंदर जेन्ना हे आपल्याक कळटा स्वताचें अस्तित्व
तेन्ना ही जी सेवकाची जी भावना जी आसा सेवेची ती सहज उत्पन्न जाता, मना भितर प्रेम उत्पन्न जाता, एकमेका भितर ती आत्मीयता निर्माण जाता आणि विश्वची माझं कुटुंब ह्या अंडर हे सगळे आमच्या जातीचो भेद ना, कसलोच भेद ना, सगळे एकटे जावन एक कुटुंब ह्या हेजे खाली आमी हे सगळे कार्य करता आणि हे कार्य आज हांगा संपन्न जातलें आणि ही सेवाही आमच्या हांगा संपन्न जातली. आमच्या सद्गुरूचो आदी जो आशिर्वाद आहा हांगा जे महापुरुष जे येयल्ले आसा ह्या सेवेक तेन्ना सगळ्यांक जो प्राप्त जातलो आणि हांव इतलेच म्हाजे 2 शब्द सांगता. माजी सरपंच सुभाष मोरजकारान सांगलें, देवाचे फोटो हाडून तळ्यात उडोवप ही बऱ्याची गजाल न्हू. आमी आमच्या देवाची विटंबना केल्या अशी जातली. दुसरें, ल्हान भुरग्यांक आमी खंय तरी संस्कार दिवपाक कमी पडटात, हाचेर थोडेशे धडे दिवपाची गरज आसा अशें निरंकारी संस्थे कडेन मागलां. आयज आमी हांगा एक संत निरंकारी मंडळ म्हापसाच्या ब्रांचीस तेंच्यांनी म्हाका उलोव मारलो की आमकां एक हांगासर एक स्वच्छ जल आनी स्वच्छ मन ही तेंची एक सेवा एक प्रोग्राम आहा. त्या प्रोग्रामान आमकां हांगासर एक क्लिननेस ड्रायव्ह करपाक जाय म्हणून जेन्ना तेणी उलोव मारलो जेन्ना तेंच्यांनी म्हाका उलोव मारलो की बाबा ही आमचें एक मिशन आहा, तेन्ना हांवें तांकां सांगलें हांव तुमच्या वांगडा आसा. आनी आयज आमी हो पयलो आमचे बस्तरचे जे गणेश विसर्जनाची जागा आसा थंयसून आमी स्टार्ट केला. आयज आमी गणेश विसर्जनाची जागा ही सगळी स्वच्छ केल्या, हांगासलो सगळो कचरो बिचरो सगळो साफ केला, सगळें क्लीन केला. तशेंच खुबशे लोकांनी आमचें कितें केलां हांगासर देवाच्यो फोटो बिटो हाडून उडयल्यात. हांव सगळ्या लोकांक आमच्या हिंदू लोकांक रिक्वेस्ट करता जे तुम्ही हे देवाचे फोटो बिटो जेची पुजा केल्लेले ते अशें हाडून खंय रस्त्यार बिस्त्यार उडोवं नाका आनी देवाचो अपमान करूं नाका. तशेंच हांव आमच्या ह्या संस्थे कडेन संत निरंकारी मंडळ हा संस्था आहा पळय तेंच्या कडेन एक सांगता, आयज ही तेंचें बरें कार्य चालू आसा आनी ते बरी शिकवण दितात. तशेंच हेंच्यांनी हेच्या फुडें तशेंच आमच्या ह्या सगळ्या धाकट्या भुरग्यांक बी भितर इनवॉल्व करून आमचे एक जॉयंट फॅमिलीचे तांकां एक हे इम्पॉर्टन्स तांकां पळोवन दिवचें. आयज आमी पळयतात आयज आमचे जे फ्युचर म्हणटात आमी आमचें यंग जनरेशन म्हणटात आमचें भविश्य तेच आमच्या भविश्याक जर आमी सारको ह्या टायमाक रायट जर आमी तांकां जर डायरेक्शन दिलें ना आनी हें केलें ना जाल्यार फुडें आमचें भविश्यच उरचें ना. त्या खातीर हांव हे संत निरंकारी मंडळा कडेन मागता आमच्या भुरग्यांक तेंच्यांनी बरें गायडन्स दिवपाचें आनी हे जॉयंट फॅमिलीचें तांकां इम्पॉर्टन्स कळोवन दिवपाचें. आयज प्रत्येक जाण जो तो आपणाक प्रायवसी जाय करून फॅमिली आमच्यो तुटत आसात. आमची एक टायम अशी आसली आमी सगळे फॅमिली जॉयन आसताले तेन्ना एक प्रत्येक खंयचो सण बीन फेस्टिवल सेलिब्रेट करतना उमेद येताली. आयज पळय जाल्यार प्रत्येकाच्या घरान हे जाल्यार न्युक्लियर फॅमिली जाल्या आनी त्या फॅमिली एक चेडूं आवय बापूय इतलीच फॅमिली आसता. जी पळय ती पयलीं आमची पळय ती उमेद आसताली पळय एक जॉयंट फॅमिली एकाच फॅमिलीन 30-35 तेन्ना तो प्रोग्राम सुद्दां करपाक आमकां उमेद येताली ती आतां उरोंक ना. त्या खातीर ह्या संस्थेनी बी अशे फुडाकार घेवन हेचे जॉयंट फॅमिलीचे प्रत्येकाक इम्पॉर्टन्स कळोवन दिवपाचें. आखे बायस पंचायतीची पोटवेंचणूक 8 मार्चाक जातली आनी 25 फेब्रुवारी ही उमेदवारी दाखल करपाची निमाणी तारीख. आतां मेरेन 2 उमेदवारांनी उमेदवारी दाखल केल्या. बायस पंचायती खातीर बाय इलेक्शन जावपाचें आसा सो तातूंत आज एक नॉमिनेशन आमचे खातीर येयलां. सो आनी काल आनी एक आशिल्लें सो सद्याची नॉमिनेशन 2 जाल्यात. सो इलेक्शन केन्ना आसा? 8 मार्च. आणि कितलो टायम आसा आनी नॉमिनेशन फायल करपाक? नॉमिनेशन 25 तारीख म्हणल्यार बरोच जातली. 26 तारखेर स्क्रुटनी जातली. फाटल्या निवडणुकीत 4 मतांनी हरलेलो आनी आतांचो सरपंच आशिल्लो तो जिल्हा पंचायतीक निवडून आयला. ह्या खातीर ही पोटवेंचणूक जाता आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हांव जिखतलो. हांवें आश्वासन दिल्लें की पूर्ण करपाक म्हाका संदी दितले अशें प्रदीप वेर्णेकारान सांगलें. प्रदीप बाब हो तुवें आतां सेकंड टायम ह्या इलेक्शनाक भरता. आतां बाय इलेक्शन जावपा ताका तुवें फॉर्म भरला. सो कितें तुजें हें आसत मिन्स फुडें हें करपाचें? लास्ट टायम हांव त्या इलेक्शनाक थंय बसलेलो एक 4 वोटान हांव डिफीट जाल्लो म्हणटरी हांवें हांगा झडपी इलेक्शन जावन थंयचो जो सरपंच आशिल्लो तो झडपीचेर इलेक्ट जावन वयर गेल्ल्या कारणान तें बाय इलेक्शन जालें. बाय इलेक्शनाक मागीर हांवें नॉमिनेशन फॉर्म भरला. ओके. आनी आतां फुडें कितें आसा पूण तुका थोडेच म्हयने मेळटले न्ही? थोडे मेळपाचे प्रश्न ना. थंयच्या गांवच्या लोकांक हांवें प्रॉमीस केल्लें कितें म्हणून म्हाका एक टर्म्स दिवपाचो. एक्चुअली तो म्हाजो वॉर्ड न्हू
पूण थंय OBC जाल्ल्या कारणान हांव थंय बसलेलो. पूण म्हाजो टर्म काबार जावचे पयलीं हांगा इलेक्शन आयलें 5 वर्साचें. म्हणटरी हांवें म्हणलें फिलअप करया. तरी आनी एकटो थंय गांवचो कोण कॅन्डिडेट बसला. पूण लोकांची अपेक्षा आशिल्ली थंय एक गार्डन जावचें भुरग्यां खातीर हें जावपाक. थंय ओपन स्पेस आशिल्ली. त्या ओपन स्पेसीत मरे तेंच्यांनी कांयच डेव्हलपमेंट 2 सरपंच जावन गेले थंय. सो तुका 5-6 महिने मेळटले तितून 6 महिन्या भितर हांव जे कितें काम करूं शकता. कित्याक आमचो आमदार पळय आसा न्हू तो काम करपी. ताका दाखोवपाचें काम एक पंचायतीचें आसता न्हू बाबा हांगा हें करपा जाय हांगा हें करपा जाय. हें काम आमदाराच्या हातीन आसता. ऑपोजिशनाक थंय कांय चान्सीस कमी आसता न्हू तुका सदांच. दुसऱ्यान कोणी भरला तो कोण? दुसरो आंतोनियो म्हणून कोणी भरला. पिळगांव श्री शांतादुर्गा देवस्थानाचो वर्सुकी नवचंडी अनुष्ठान उत्सव साजरो मोठ्या दबाज्यान केलो. ह्या उत्सवात धार्मिक विधी आणि कुंकुमार्चन आणि हवन आणि खास मिलिंद पिळगांवकर पुरस्कृत संत तुकाराम या नाटकाचो प्रयोग खास आकर्षित थारलो. श्री शांतादुर्गा देवस्थान पिळगांव हांगा वर्सभर उत्सव मनयतात. पण ही नवचंडी अनुष्ठान हो एक उत्सव जाला. कारण कांय वर्सां आदी ह्या गांवाचेर अरिश्ट येयल्ले. तातूंत शेतकरी आशिल्ल्यान गायी म्हशी हे पाळीव मरपाक लागले. तशेंच मनशाची हानी जावपाक लागली आनी त्या खातीर गांवांत भिरांत पसरली. आनी गांवांतल्या लोकांनी संकश्टाचेर उपाय काडपाक पुरोहीत सायनेकार हांकां मेळ्ळे. ताणें हो उपाय सांगलो की नवचंडी अनुष्ठान करचें आनी त्या प्रमाणे केलेंय बी आनी संकट टळ्ळें. हाच्या खातीर ह्या उत्सवात गांवांत न रावपी सुद्दां मुद्दम येतात. एक नोव्हेंबर-डिसेंबर म्हयन्यान अशें आमच्या गांवांत एक व्हडलें संकट आशिल्लें. तितून गोरवां मनशां हानी जाली. म्हणजे हानी जाली म्हणजे जे गुरा ढोरांक संपत्तीची जी ससत म्हणटाली म्हणजे वाडत नाली. दुसरें म्हणल्यार आमचे मनीस एकदां गेले गांवचे कितकेशे वयताले आनी तेन्नाच आमी आमचे जे तरूण वर्ग आसा पळय तांकां एक खटकलें अशें कित्याक जाता काय म्हणून. तेंच्यांनी मागीर एक मिटींग केली. वडीलधाऱ्यांक पयलीं विचारलें, भटांक विचारलें आनी त्याच्या नंतर एक मिटींग घेतली. ते मिटिंगेन ठरलें की एक सार्वजनीक उत्सव करपाचो. तो एक नवचंडीच्या रुपान आमी मांडलो आनी हें नवचंडी अनुष्ठान स्टार्ट केलें. आनी 1996 पासून जे चालू आसा तें आयज 31 वर्सां ह्या उत्सवाक जालें. जी गांवांत जी भुरगीं गांवची भुरगीं जी लगीन जावन वयता पळय ती ह्या उत्सवाक हजर जाता, ओटी हाडटा. दुसरें आडे कडेन जे आमचे गांव आसा पळय तितून सगळे लोक ह्या उत्सवाक येतात आनी गांवचे तर सगळे जे तरूण मंडळी जावन सगळी मंडळी तरूण मंडळी ल्हान थोर सगळे ह्या उत्सवाक वांटेकरी जातात. आनी जवळ जवळ आमचे 15 दीस ह्या उत्सवाची खूब तयारी करता आमी. आनी ह्या 1-2 तरी मिटिंगी जाता पयलीं की ह्या उत्सवाचे कशें आयोजन करपाचें अशें ह्या तरेन हें आयोजन जातात. आनी नाना तरेचे कार्यक्रम ह्या उत्सवान जाता. सकाळीं आमचे पयलीं देवीक गाराणें घालून मागीर देवीक गाराणें घाल्ल्या नंतर सगळ्यो धार्मीक विधी स्टार्ट जाता. कुमारिका पुजन आसता, अनुशासन, हवन विधी, बली, कुमारिका पुजन अशें जाल्या नंतर आरती जाता. महाआरती जाता. आरती जाल्या नंतर महानैवेद्य जाता. महानैवेद्य जाल्या नंतर सांजचे आमी 5 जे गांवचे स्थानीक जे भजनी कलाकार आसा पळय ते भजन करतात. आनी त्याच्या नंतर आमचे जे पिळगांवचे सुपुत्र मिलिंद तुळशीदास पिळगांवकार हे आमकां कसलो तरी प्रयोग दिता, एक नाटक दिता, किर्तन दिता. म्हणजे अशे विविध रंगी अशे कितें तरी कार्यक्रम मागीर जाता. आनी अशा तरेन ह्या उत्सवाची मागीर सांगत जाता. कामल भलते स्मरसी देवते, कामल भलते स्मरसी देवते, कामल भलते, कामल भलते, कामल भलते स्मरसी देवते. न धरी दयाच्या संधारे, न धरी
हृदयाच्या संगारे भजनरा सतत भज संगारे भजनरा सतत भज संगारे भजनरा गेली 12 वर्सां हांव हे सार्वजनीक उत्सव समिती कडेन म्हाजो संबंद येता. हे उत्सव आमचे सार्वजनीक उत्सव समिती नवचंडी अनुश्ठान जाता पळय, ह्या अनुश्ठानान आमच्या पिळगांव गांवांतील 7 वाड्या वयले लोक मोठ्या आनंदान सहभागी जाता. साधारणतः 15 दीस पयलीं पासून ह्या नवचंडीची तयारीक आमी लागता आनी सगळ्या वाड्या वयले जे आमचे सभासद म्हणू नाका जे गांवचे ग्रामस्थ आसा ते मेळून मिसळून आमी सगळीं वांटून घेवन सगळीं कामाची तयारी करता. आपल्या घरान जरी तो मनीस झाड लोट करना जाल्यार हांगा नल आसता, सगळी सफाई करता, हातीन सारण घेवन झाडूक मारता, खोरे घेवन बाबा ते माती भरपाचेंय काम करता. अशें सगळें मेळून मिसळून हें करता. अंदूच्या वर्सां आमी सगळ्या गांवा खातीर जो आमचो कळस भायर सरता 3 दिसांचो जो प्रोग्राम आसलो तो प्रोग्राम जे देव कळस भोंवपाक आसा अख्ख्या गांवांत भोंवता पळय तो आमी 4 दीस करपाचो असो ठरयला. कित्याक तर प्रत्येकाक त्रास जाता आनी रात बी जाता, देवाकूय त्रास जाता, कुडीक त्रास जाता, तुमकां त्रास जाता. त्या खातीर एक आमी गौर प्रसाद घेवन तो 3 दिसाचो जो कार्यक्रम आसा आमचो तो आमी 4 दिसान आटोवपाचो असो ठरयला. त्या खातीर तुमच्या सगळ्या गांवांची आमकां सहकार्य जाय. हे तुमचें सहकार्य हे देवीक अर्पण जातलें. कसलो भेदभाव माननासतना फाटल्या फुडल्या काय उरनासतना देवाक तुमी म्हणून हे जे 4 दीस आमी जे वाडयल्या ताका तुमचें सहकार्य मेळचें. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.